नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आयच्या ह्या खाशेल्या कार्यक्रमात. आयज 1 मे वर्कर्स डे म्हणजे 1 तारखेक मेच्या वर्कर्स डे म्हणून मनयले वता. इंटरनॅशनल वर्कर्स डे म्हणजे मे डे हेका अशेंय म्हटलें वता. आनी आयच्या दिसा जितले वर्कर्स आसा, जितले लेबर्स आसा ते सगळे एकठांय येता, ते सेलिब्रेट करता, तेंचे इशू बद्दल उलयता. पूण तो एक दीस मनयल्लो वता आख्ख्या देशभरात. तेन्ना आयज ह्या दिसा आमच्या बरोबर अशें एक व्यक्तिमत्व आहा जे गेली 50 वर्सां ह्या लेबरां खातीर, वर्करां खातीर गोंयांत झगडटा. आख्ख्या देशभरांतल्यान लोक तेंच्या कडेन कनेक्ट जाता. बट ते व्यक्तिमत्व सदांच आमी तांकां पळयलां आमच्या ल्हानपणाच्यान आमचे आयज मेरेन आमी तांकां पळयता. ते प्रोटेस्ट करतात, खुबशे टायमार ते रस्त्यार देंवतात लेबरां खातीर. कितलेशेच फॅक्टरी, कंपनीज, गव्हर्मेंट सगळ्यां कडेन झगडटाना पळयता. आनी एक त्या धडाडीपणान ते लेबरांचो विशय सरकारा फुड्यान मांडटात. आयज ते आमच्या स्टुडियोन आयिल्ले आसात. आमी सगळे तेंचे येवकार दिवया तांकां आनी आयच्या विशयाचेर लेबर डेचेर आमी डिस्कशन करुया. सर, येवकार तुमकां आयच्या कार्यावळीन. सगळ्यांक देव बरें करूं. क्रिस्तोफर फॉन्सेका म्हणजे नांव सारकें फामाद आनी स्पेशली सगळ्याच फॅक्टरीनी, सगळ्या लेबरांनी सगळ्यांक हें नांव खबर आहा. बिकॉज जेन्ना जेन्ना प्रॉब्लम जाता खंयच्याय फॅक्टरीन लेबरान तेन्ना तेंचेच ऑफिसाचे दार ते खटखटायतात. सो सगळ्यात पयलीं आमी इशूंचेर ह्या लेबरांच्या विशयांचेर आमी उलया. ह्या आयटकाचे तुमी जनरल सेक्रेटरी आसात गोंयांत सद्या, म्हणजे ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस हाचे तुमी जनरल सेक्रेटरी आसात. सगळ्यात पयलीं आमी ह्यो मे डे ह्यो केन्नाच्यान सुरवात जाली आनी ह्यो कित्याक मनयलो वता? सगळ्यांच्यान पयलें 1886 हें वर्स एक टर्निंग पॉयंट जालें कामगाराच्या चळवळींत. हे मार्केट शिकागो USA ह्यो जावन आसलेलो एक सेंटर ज्या जाग्यार कामगार सगळे एकठांय येवले. आनी त्या वेळार इंडस्ट्रियल रेवल्युशन जो जाल्लो ताका लागून जी माखनाचो प्रयोग जावन कामगारांची जी पिळवणूक कमी जावपाच्या जाग्यार ती वाडलेली. जशें आतां आमी माखनाक आनी जे AI आनी यंत्रां आनी सगळें जे पळय प्रगती जाला तातूंतल्यान कामगारांची पिळवणूक आनी वाडला शिवाय कमी जावंक ना. तशी तेन्नाय ती पिळवणूक खूब सोसूंक जायनासलेली तशी पिळवणूक आनी खुबशीं वरां दिसाची खुबशीं वरां ते काम करताले. कामगारांक सकाळीं उठलेले भुरग्याक पळयनासतना बायलेक सुद्दां उमो दिनासतना ते वेताले आनी ते मागीर रातचे फांतोडेर पावताले. तांकां विसो घेवपाक टायम नासलेलो. ताका लागून कामगारांनी सगळ्यान एकत्र येयले. कामगार एक सोशल व्यक्ती, तो एकसुरो रावना. तो जेन्ना कामगारांक काम करता इट इज ऑल्सो अ सोशल, सामाजीक उत्पन्न करता. तो समाजा खातीर उत्पन्न करता. तो सामाजीक उत्पन्न करता म्हणटकूच तो एकसुरो रावंक शकना. आनी ताका लागून जेन्ना कामगार एकामेकाक मेळूंक लागले आनी चर्चा करूंक लागले तेन्ना तेणी थारायलें की आमी एक डिमांड घालया. तो एकूच डिमांड घालया. आमकां आनी तुमचे भांगार नाका, तुजे तांबे नाका, तुजे चांदी नाका. आमकां फक्त 8 वरां काम, 8 वरां न्हीद आनी 8 वरां विसो. 8 hours of rest, 8 hours of sleep and 8 hours of work. हे आमी करता आनी आमकां फावो ती मजुरी दियात. हे म्हणलें म्हूण मालक चाळवाले. शासनाचो उपयोग केलो, ताजो सहयोग घेतलो आनी कामगारांचेर हमलो केलो. ठार जाले कितलेशे कामगार आनी तातूंतल्यान कामगारांची एकवट वाडली आनी कामगार सगळे जगभर ह्यो मुवमेंट पसरलो आनी वेगळ्या वेगळ्या आख्खा कॉन्टिनेंट 5 कॉन्टिनेंटान तो पसरून इंडियान सुद्दां येवन शेवटाक सगळ्या आख्ख्या जगांत ह्यो कायदो येयलो 8 hours of work. आनी ताका लागून आमी त्या सॅक्रिफायस जे कामगारांनी केले ताका लागून आमी तेजेर आमी ऋणी आहात. आनी हो मे डे आमी सेलिब्रेट करता. तें ऋण
ते विचार करून तो उगडास करून आनी तेजो त्याच बरोबर आमी मे डे दिसा परतून प्रतिज्ञा करतात, उतर घेतात की ही चळवळ आमी चालूच दवरतले, कामगारांची एकी आमी हाडटले. आनी कामगार जेन्ना एकठांय येयले तेन्ना आमी पळयलें सोवियत देशाचे मुक्ती जाली, चायनाची मुक्ती जाली, खुबश्या राष्ट्रांनी सरकार बदलले. कामगारांक गमलें की आपल्या थंय एक ताकद आहा की आमी आमचे वर्किंग कंडिशनूच इम्प्रूव करचे ना, इम्प्रूव करपाची आमच्या लेगीत ताकद आहा आनी गरज पडली जाल्यार समाज सुद्दां आमी विकसीत करपाक, समाज बदलपाक आनी समाजांत बदल हाडपाक आमची ताकद आहा, आमच्या लेगीत ताकद आहा. प्रोवायडेड वी आर नॉट फायटींग एलोन. आमी एकसुरे झुजले जाल्यार उपयोग ना. आमी समाजाचे दुसरे वर्ग आहा तांच्या बरोबर रावन आमी झुंज पेटोवंक जाय, तेन्ना आमी यशस्वी जातले. करेक्ट. सो आयटेक आतां ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस हे आयटेकाची जबाबदारी तुमचेर आयली. गोवा तुमी जनरल सेक्रेटरी आतां आसात, जाल्यार आयटेक म्हणून तुमी गोंयांत कशें काम करता आनी कितले लोक तुमच्या बरोबर कनेक्टेड आहा? बिकॉज गेली ऑलमोस्ट 50 वर्सां म्हाका दिसता तुमी ह्या एसोसिएशना बरोबर आहा, फेडरेशना बरोबर आहा, मल्टिपल एसोसिएशना बरोबर लोकांक खातीर काम करता, वर्करांक स्पेशली खातीर काम करता. सो हाव दीस फावंडेशन वर्क्स? हे 50 वर्सां हांव काम करतां फ्रॉम 1975. जाल्यार हांव म्हजें काम अति कमी म्हणपा जाता, म्हळ्यार कांय व्हडलें न्ही. म्हाज्याकी बरे बरे लिडर आहात आमच्या देशांत. आमचो देश महान आनी ह्या देशांत AITUC ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस ही संस्था स्थापन केल्ली व्हडले व्हडले वरिश्ठ जवाहरलाल नेहरू, वल्लभभाई पटेल, लाला लाजपत राय, तेणी हो ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस स्थापन केली 1920. आनी तेन्नासून इट इज मोर दॅन नाव 106 years old ऑर्गनायझेशन. आनी ह्या संस्थे इज अन ऑल इंडिया संस्था आनी ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस AITUC इज द मदर ऑफ ऑल द ट्रेड युनियन्स. उरलेले जे ट्रेड युनियन्स येयल्यात ते ताच्या उपरांत येयल्यात. आनी बीइंग द मदर ऑफ ऑल ट्रेड युनियन्स, it is also a formidable organization. And I am proud to be one of the national secretaries of AITUC, all India at the national level. And as far as Goa is concerned, I am the general secretary of Goa state for the last 50 years, you can say. ओके, डेफिनेटली. आणि आमी ते काम तुमचें पळयता. आमी ल्हान आसतनाच्यान जशें आमी म्हणलें की तुमी प्रोटेस्ट करता लोकां खातीर, रस्त्यार देंवता, हे सगळे विशय तुमी भरपूर घेतल्या. आतां वेन इट कम्स टू गोवा आमी पळयलां की आयटकान खुबशे विशय घेतले आनी मे डे दिसा तर मॅसिव रॅली ती बस स्टँडाचेर तुमची सदांच आसता. सो ते आमी एवरी इयर पळयता. पण खुबशे विशय जे गोंयांत आसा जे सरकारा कडेन तुमी मांडटा, तुमी ते ड्राफ्ट करून ताका लिगली एक स्ट्रक्चर दिता. फक्त प्रोटेस्ट केले म्हणून जायना, तेजो आउटपूट येवपाची गरज आसा. जशें गोंयांत मायनींग बंद पडलें, तेज्या उपरांत जितलेशे लोक आयले, किंवा लायफगार्डाचो विशय आसा, हॉटेलाचो विशय आसा, अशे एक मल्टिपल विशयाचेर तुमी झगडटा. जाल्यार हे विशय तडीक पावले म्हणजे खुबशे विशय असे आसता की ते झगडटा आनी मागीर ते विशय खंय पावता ते कळना. सो आयटकाचो रोल कितपत ह्या सगळ्या विशयाक घेवन सरकारा कडेन कोर्टान खंय मेरेन हें पावता आनी सद्या परिस्थिती ह्या वर्करांची कितें आसा? आमी जो युनियन्स आहात प्रत्येक वेगळ्या वेगळ्या कावजाक वेगळे वेगळे युनियन आसा. आतां संजीवानी शुगर फॅक्टरीचे कामगार तेंचो युनियन आहा, ज्वारी कामगारांचो युनियन आहा, सिबा कामगारांचो युनियन आहा, तुजो कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनाचो युनियन आहात, मागीर रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाचे युनियन आहा. ते सोडून कांय इंडस्ट्रियल इस्टेटींनी आनी दुसऱ्या इतर जाग्यांनी आमी एक ऑमनिबस युनियन तयार केला. That union is from 1960s. So it is more than 60 years, 66 years. That union was formed by Comrade George Vaz. आणि त्या युनियनांत आमी ऑमनिबस युनियन म्हळ्यार फ्रॉम द क्रेडल, म्हणल्यार भुरग्याक जन्म दिता ती आया, ती मिडवायफ, ती धरून टू द ग्रेव,
म्हणल्यार जो पळय इगोर्जेन तो पेदो आहा तो पळय फोण काडटा तो सुद्दां मेंबर आसा. आनी हेका लागून आमी चळवळ सगळ्या क्षेत्रांत गोंयांत केला. पूण सध्या तुमी एक मेन्शन केलें तशें कदंबा ताचो मेजर इशू चालू आसा. वेर इट हॅज रिच्ड? कदंबाचे आमी गव्हर्मेंट 7th पे दिवपाक सोदिनासलेलो. 6th पे दिलो खूब आमी चळवळ करून. 5th पे दिलो आमी. 5th पे दिता आसतना आमी ट्रायंगुलर रोड नॅशनलायज करूंक लायली. युनियन टूक द लीड. आनी ताच्या उपरांत 7th पे जेन्ना येयलो गव्हर्मेंट पिरगूंक लागलो. आमी ती पिरगणी आयकोंक ना. चळवळ चालू दवरली. कामगारांचो साथ मेळ्ळो आनी ताका लागून 7th पे लागू जालो. पण ताच्या उपरांत जे पळय कांय कावज आसलेले एरियर्स ते आजुनी दिवंक ना. प्रॉविडंट फंड तेणी कमी केल्लो तो परतून आमी वी ब्रॉट इट बॅक. दे हॅड टू रिइन्स्टेट दॅट पर्टिक्युलर फेसिलिटी आनी रेस्टोर दॅट फेसिलिटी. पूण एरियर्स आजुनी दिवंक ना. तेजेर आमची चळवळ चालू आहा आनी चळवळ चालू आसतलीच. त्याच बरोबर रिवर नॅविगेशन डिपार्टमेंटाचे 6th पे आनी 7th पे ओवर टायम मेळोंक ना. आनी इवन हॉटेल कामगारांचे तुजे आमी डिमांड घाल्लो 10% सर्वीस चार्जीस मेळोंक जाय. पूण ह्यो BJP सरकार कामगारांच्या हिता साठी वावरना. कामगारांचे कितें आटाविटे आहा ते पळयना. आनी आमी पळयलां की जेन्ना पासवान मिनिस्टर आसलेलो तेणें सर्क्युलर काडलो सांगून की जो सर्वीस चार्जीस दिवप सारकें न्ही हॉटेलांनी. तेजेर आमी वी हॅव गॉन इन अपील बिकॉज ऑफ कंज्युमर रिड्रेसल तेजेर हें करून तेणी दे हॅव एक्चुअली शॉट डावन दॅट पर्टिक्युलर डिमांड. बट वी हॅव गॉन टू द हाय कोर्ट. वी आर चॅलेंजिंग दॅट ऑर्डर. इवन हॉटेल एम्प्लॉयर्स ऑल्सो आर विथ अस बिकॉज एका टायमार हॉटेलांनी सर्वीस चार्जीस आसलेली ताका लागून कस्टमर दिताले पयशे 10% डिडक्शन जावन दिताले. अँड दॅट फेसिलिटी इज ऑल ओवर द वर्ल्ड. इन USA, in European countries, 10% service charges is the norm. It is called to ensure prompt service, but that has been shot down by the panel of the Supreme of the Parliament. Instead of that, they have said you introduce service charges. So this particular demand is continuing. And there are so many other issues. सगळेच सेक्टरान इवन मायनिंग आसा, लायफगार्ड Mining due to various reasons, Supreme Court judgments and all that. Now I can say mining has been restored, but it has been restored. It is on a more regulated basis. Okay. We are happy about that. But what has happened is workers who were thrown out, जे पळय कामगारांक भायर मारलेले ते भायरच पडले आनी त्यांच्या जाग्यार आतां नवे नवे कामगार येतात. ते परने थोड्या जाग्यांनी कामगार आसात आनी ज्या जाग्यार आहात थंय आमी सगळें एकठांय करून युनियन परतून घडोवंक लागल्यात. So it is regularizing properly. It is getting regularized, regulated from the side of the government, because at one time there was I don't want to qualify anything. It was a little unregulated. Now it is getting regulated hopefully. So labor policies सरकार सारकी हँडल करता गव्हर्मेंट? ह्यो सरकार जो आसा हांव म्हणिना गेल्ले सरकार येयले गेले सरकार ते वरिश्ठ म्हणून ते एकदम उत्तम म्हणून वा स्वच्छ म्हणून हांव कांय सांगिना. हांव सर्टिफिकेट दिवपाची एजन्सी न्ही. पण हांव इतलेंच सांगूंक सोदतां ह्यो सरकार इट इज कामगारांच्या प्रश्नाचेर लिप सर्वीस दिता म्हळ्यार थुकी लायता बेश्टीच आनी कांय ना. पूण कित्याक अशें जालां? बिकॉज यू आर ऑल्सो पार्ट ऑफ मेंबर ऑफ सम लेबर कमिटीज ऑफ गव्हर्मेंट न्ही. पूण वाय डोंट यू पुट दीस फॉरवर्ड? बिकॉज तुमकां रिप्रेझेंटेशन तुमी दिताय न्ही सरकाराक. एका कमिटीचें कॉम्पोजिशन जें जर तुमी पळयतले सर जाल्यार त्या कंतूंक खूब जाणांचे एम्प्लॉयर आहात, लेबर युनियन्स आहात, हांवूच युनियन ना, तेच्या भायर दुसरे युनियन आहात
आनी तेज्या भायर गव्हर्मेंटाचे रिप्रेझेंटेटिव्ह पूण तुमचो एक आवाज सुद्दां मेक्स सावंड न्ही, सो तुमी रिप्रेझेंट आमी करता फक्त आवाज करप पण ते Serious थंय घेयना. ठिकाण्यार पावतले आमच्यान सांगूंक जायना. ठाणेदार तेजे आयकतले सांगूंक पूण जायना. सद्या आयकना. आमी त्या कमिटीचे शिवाय जर गव्हर्मेंटाची जी पॉलिसी जी आहा ती पॉलिसी कामगार विरोधी आहा. ओके. कित्याक इट इज प्रो एम्प्लॉयर प्रो कॅपिटलिस्ट ह्यो सरकाराचे पॉलिसीज आहा एंड यू कॅन सी दॅट. आमी पळयता दिसा दीस आनी रात जो पळय कितें मांडावळ सरकाराची BJP सरकाराची स्पेशली ती जे व्हडले आहात वरिश्ठ आहात पयशेकार आहा दुडवाकार आहा भांडवळदार आहा कॅपिटलिस्ट आहा तांकां आनी वयर काडपाची. ताका लागून आमी पळयता जे फिक्स टर्म एम्प्लॉयमेंट कॅज्युअल एम्प्लॉयमेंट टेम्पररी कॉन्ट्रॅक्ट आनी डेली वेजीस आनी ट्रेनीज आनी कितें म्हूण सांग तूं ते सगळे जे पळय कितें एपेलेशन दिल्यात ऑर लेबल दिल्यात तातूंतल्यान कामगारांक पादेशेर करप भुकेन रावप आनी भिकाड्डे करप हीच परिस्थिती सरकाराची. दे आर स्पेशलिस्ट इन दॅट. दे आर आउट टू क्रश द वर्कर्स. नो पूण तुमी हे रिप्रेझेंटेशन दिलां आसतलें खंय तरी डिमांड रिप्लाय कितें आय वॉन्ट टू लूक बियॉन्ड द फ्रेम. ह्या फ्रेमा भितर पळोवन कांय उपयोग ना. ट्रेड युनियन मुवमेंट सुद्दां कमी पडटा म्हाज्या कोंतान. ओके. सामाजीक परिवर्तन जावपाची गरज आहा. आतां कामगारूच जरी तर चिंता की आपूण श्रेश्ठ म्हणून हांव सगळे बजरंग बली म्हणून आय डोंट थिंक इट इज पॉसिबल. वॉट नीड्स टू बी डन द यूथ तरुण जे आहा आय एम गोइंग टू अपील टू द यूथ. द फ्युचर फॉर यू इज ब्लीक. The policies of the government are against you. The policies of this establishment are against the young people. They want to make you slaves. And therefore, there is only one alternative. You have to unite and you have to fight and go out and look to the trade unions and say, support us. नो पूण तुमी हे लेटरा एप्लिकेशनां सरकारा मेरेन CMA मेरेन पावयली तेन्ना फिडबॅक कितें मेळ्ळो? आमकां आमची लेटरां तुमी जर म्हाज्या ऑफिसांत येशात जाल्यार 4 फक्त CMAक लेटरां दिल्ली फायल्यो आहात. 4 आनी तेवूय आदलो मुख्यमंत्री न्हय आतांचो वर्तमान काळाचो मुख्यमंत्री. काय फिडबॅक ना? आमकां रेस्पॉन्स म्हणलेली मेळना. रिप्लाय ना. आमकां रिप्लाय ना. आमकां अपॉयंटमेंट ना आनी आमकां कसलेच ऑडियन्स तेंच्या लागीं ना. आनी जरी तांकां मेळपाक आमी गेले सांकेली थंय खंय हें आसा कितें म्हणटा ताका भवन आहा थंय जर गेले जाल्यार आमकां लायनीन रावचें पडटा आनी मागीर थंय आमकां ते सांगतात करया तुमचें जालें. हे वर्स आय मीन एवरी वीक पीपल आर गोईंग दे आर स्टँडींग इन लायन एंड तुमचें जालें आनी अशें करून आमच्या दोळ्यांक पानां पुसता. आयटक फेडरेशन आयटक फावंडेशनाकूय ते एंटरटेन देर इज नो अदर ऑल्टरनेटीव. वी हॅव टू स्ट्रेंथन आवर रँक्स. एकूच उपाय कामगारां फुडें आपलो एकवट वाडोवपाक जाय आनी ह्या गव्हर्मेंटा विरोध झुंज मांडपाक जाय. मालकां विरोध झुंज मांडपाक जाय. सो आनी तुमकां आशा उरली ना? आशा कसलीच ना. कित्याक तेंचेर आशा धरप म्हणल्यार निराशेन मरप. सो ऑल इंडिया ग्रामपंचायत वर्कर्स फेडरेशन हे एक आमी आयकलें हालींच आनी तुमी ताजे प्रेसिडेंट जाला. वॉट एक्झॅक्टली दीस इज अ समथींग न्यू वीच वी केम टू नो. लास्ट इयर तुमी प्रेसिडेंट ऑल इंडिया लेवल जाला आनी ग्रामपंचायत लेवल हें फेडरेशन करचें अशें कित्याक दिसलें? कितें सर तुमी जर पळयशात आमी गोंयांत धाकटुलें जायत पूण आमी गोंयांत खुबशीं पायनियरींग कामां केल्यांत. एक म्हणल्यार नुस्तेकारांचो एकवट गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवट म्हणून तुमी आयकला जायत. मतांनी सल्डाना म्हणून आयकला जायत. तो मुवमेंटांत म्हाज्या सारकेलोचो पार्टिसिपेशन तांतूं आसलेलो फ्रॉम 1975 ऑनवर्ड्स. आनी आमी तो गोंयच्या रांपोणकारांचो एकवट इतली परजोळीक आमी मुवमेंट केलो तो इट बिकेम टू द नॅशनल अटेन्शन आनी that became an inspiration
for the fishermen all over India to get united. Therefore, you have today National Fish Workers Union. तो युनियन इवॉल्व फ्रॉम गोवा. ओके. दुसरें म्हणल्यार तुजे कामगार जे इगोर्जेनी काम करतात, जो मेस्त्री इगोर्जेनी जे पळय कितें पेदो आनी सांकिस्तांव, तेंचो सुद्दां युनियन आमी हांगा केला गोंयांत. म्हणल्यार धर्मगुरू हे पळय आहा थंय आमी युनियन केला आनी थंय युनियन करून आमी तेंचो पगाराची आनी कितें सवलत्यो आमी वाडोवन घेतला. तिसरें म्हणल्यार पंचायत कामगार. पंचायत कामगार सगळ्या पंचायतींनी गोंयांत तरी 191 पंचायत आहात. त्या 191 आनी 193 पंचायतींनी शिंपडून आहात. जाल्यार त्या कामगारांक टायपिस्ट, पियून, स्टेनो आनी कोण मेसेंजर बॉय तांकां सगळ्यांक एकठांय करून सुमार 600 पंचायत कामगारांक आमी एकठांय केले. आनी कित्याक दिसलें पण नीड तांकां 6 पे मेळ्ळा. ओके. तांकां कांय नासलो पगार, उठबूट सूट आनी तांकां कामांतले काडप, हायर एंड फायर. नवो सरपंच येयलो, पोरण्या कामगारांक काडले, ताणें आपले भरले, अशें चलतालें. आमी एकवट करून सिस्टमॅटिकली झुजोन आमी तांकां 6 पे दिलो. म्हणजे पॉलिटिकल एम्प्लॉयमेंट जातालो थंय. वय पॉलिटिकल आनी 6 पे दिलो. आनी अशें करून आतां 7th पेक आमी झुजतात, अजुनूय दिवना. ओके. पूण सगळे बेनिफिट्स जे सरकारी कर्मचाऱ्यांक मेळटात तांकां मेळटात. आनी तेन्ना आमी जेन्ना युनियन केलो तेन्ना आमचो एकूच डिमांड की आमकां परमनंट करा गव्हर्मेंट हेजेर, ट्रीट अस एज गव्हर्मेंट एम्प्लॉईज अँड पे अस द गव्हर्मेंट पे स्केल्स. तो डिमांड has been met, but 7th pay has not yet been given to us. We are fighting it. Correct. And again, this is all in the hand of the government. The Dr. Pramod Sawant, he is sitting on the file, and that is the worst situation. सध्या ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार घालपाची गरज आसा. आमच्यो टॉप प्रायोरिटी तुमचो दीस आयज मे डे आनी आयज तुमच्यो आवाज म्हाका दिसता सरकारा मेरेन पावोवपाची डेफिनेटली गरज आनी आमी तें काम करतले. हेज्या बद्दल तुमी दुबाव दवरनाकात, बिकॉज ह्यो प्रोग्राम डेफिनेटली एक्रॉस द बॉर्डर, नॉट ओन्ली इन गोवा, ऑल ओवर इंडिया लोक ह्यो पळयता. ह्या राष्ट्र टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान आमी गोंयचो आवाज जगभर आनी देशभर पावोवपाचो प्रयत्न करता. सो आयज तुमी जर थोडक्यान सांगपाक शकता टॉप 3 or 5 युअर प्रायोरिटी ऑफ डिमांड वीच सरकार कॅन लिसन थ्रू दीस राष्ट्र टीव्ही टू यू. पयलो म्हजो डिमांड हे पळय आर टिपिकल फॉर्म्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट लायक कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम, ज्या जाग्यार पारंपारीक काम चलता, रेग्युलर कंटिन्युअस काम चलता, प्रोसेस चलता, थंय कॉन्ट्रॅक्ट सिस्टम आसपाक जायना. देर शूड बी ab initio प्रोहिबिशन. दुसरें तुजे जे फिक्स टर्म कॉन्ट्रॅक्ट, कॅज्युअल, टेम्पररी हे पळय आहा ते रावपाक जायना. ओके. दुसरें म्हणल्यार मिनिमम वेजस कमीत कमी अकुशल कामगारांक, अनस्किल्ड कामगारांक 30,000 रुपया आसपाक जाय. ऑलरेडी नोयडा, हरियाणा, दिल्ली सगळे नॉर्थ इंडियन कामगार उठल्यात and they are fighting, they are on the road, and there is a ferment, and workers, once they get up it takes time, but once they get up they will not lie low, they will not new chena. So the minimum wages, this government has systematically failed the working people of our country, the working people of this nation, by saying that we will give you minimum wages of 178 rupees, floor minimum wage. It is a shame on the government. So government must increase the minimum wages and bring it to 30,000 per month or 1,000 per day for unskilled workers. This cannot be less than that, because the family cannot live less than that with dignity. There are two demands. And the third one is all those, in Goa at least, all those establishments which are linked with government or public corporations, your government must implement 7th pay commission benefits to them. All of them,
without any discrimination. They cannot make a discrimination there. And there are companies like Goa Dairy and others whose problems should be immediately resolved. Sanjivani Sugar Factory workers' problems should be resolved. There are a string of problems. Like you mentioned, lifeguards. Yeah. Lifeguards are exploited. There is also their salary should be upgraded. Their insurance should be there, adequate insurance to तांकां हें करपाक कितें to cover them. Not only that, there are so many there are some employment societies which are created by the government. Goa Recruitment Society. These are bogus societies in my view, and these societies are henchmen in exploiting the workers of Goa. पूण हे सगळे तुम्ही जेन्ना सांगता म्हणजे सगळ्योच गजाली अश्यो दिसता की त्यो गजाली खंयचीच गजाल जाग्यार पडली ना एज फार एज लेबर्स एंड वर्कर्स तांचे जे वेलफेरा खातीर म्हणटा. पण लेबर डिपार्टमेंट आमचे जे आसा फूल फ्लॅज सरकाराचे थंय ह्यो सगळ्यो गजाली सुरळीत जावपाची गरज आहा न्ही. तुमकां दिसता हें सारकें चलना म्हणजे एक जालें सरकार म्हणजे ते पॉलिटिकल जे एफिलिएशन आहा खंयचो सरकार येयलो कोण चीफ मिनिस्टर आहा कोण मिनिस्टर आहा हे आपआपले खुर्च्यो चेंज करीत रावता एज पर द डिपार्टमेंट. पण थंय जी सरकार चलोवपी डिपार्टमेंट जे आसा त्या डिपार्टमेंटान ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार घालपाक जाय न्हू. यू मायट बी गोईंग टू दीस डिपार्टमेंट एवरी नाव एंड देन टू स्ट्रीमलायन द थिंग्स. सो थंयच्यान तुमकां दिसता की हे डिपार्टमेंटान खंय तरी हाल्ला गजाली. पळय प्रत्येक यो पळय आसा यंत्र आहा एट एवरी स्टेज देर इज अ डिरेक्शन ऑफ ड्युटी. तांकां भितरल्यान एक हें ना देर इज नो देर इज नो there is no feeling of urgency to do things for the workers. आणि कामगार म्हणल्यार एक पयलेसून तो एक विचार घडये की एक यो कसो कितें किर्यात कसो so that mentality is there in many of the bureaucrats and many of the officials आणि हायर ताका लागून हे सगळे प्रॉब्लेम आहा. आनी दुसरें म्हणल्यार their basic philosophy is pro employer, प्रो एस्टॅब्लिशमेंट, प्रो कॅपिटलिस्ट म्हणटकूच कामगारांच्या बद्दल तांकां काळजी ना. हे म्हाका ओवर अ पिरियड ऑफ टायम आय हॅव रियलायज्ड इट. अदरवायज वेन वी आर मेकिंग सो मेनी representations repeatedly, why are the problems not getting resolved? Either there are some fault lines somewhere, therefore these problems are not getting resolved. There is no political will. And among how many members of Goa Legislative Assembly represent the workers of Goa? कितले जाण आहा ह्या असेंब्लीन कामगाराचे प्रतिनिधी म्हणून कोणाक काळजी आहा? सगळे ह्या व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन आहात, पयशेकार आहात, दोडवाकार आहात आनी कितें बिझनेस घेतलेले आहात. तांकां कामगारांचे खंय पडलेले आहा. सो म्हाका दिसता ह्यो गजाली एका प्लॅटफॉर्मार बसून ते सुटावे करप गरजेचें आहा. बिकॉज देर इज अ लॉ जे लिगली लॉ प्रमाणे ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार घालप खूब गरजेचें. बिकॉज ही जी कम्युनिटी आहा कामगारांचे जे वर्कर्स आहा ते आमी पळयता स्पेशली मे डे दिसा हजारांनी लोक रस्त्यार आसता. थंय तेंचो थंय स्ट्रेंथ दिसता. आयटक जेन्ना हे सगळे प्रोटेस्ट करता आनी रॅली काडटा स्पेशली तेन्ना कळटा की आख्खे पणजे भरलेले आहा. सो म्हाका दिसता एज अ आयटकाचे तुमी रिप्रेझेंटेटीव म्हणून सरकारान खंय तरी हांकां आफोवन तुमकां आफोवन आनी हे गजाली एक एक सुटावे करप खूब गरजेचें. बिफोर आय वायंड अप आमकां वेळ खूब कमी आसा. तुमची एक मॅसेज आनी लास्ट तुमी जे कितें सांगूंक सोदता सरकाराक जावं लोकांक जावं आमच्या गोंयच्या सगळ्या लोकांक किंवा भारताच्या सगळ्या लोकांक जे व्हिवर्स आतां सध्या पळयता तांच्या खातीर तुमच्या आयच्या दिसाच्या निमतान मॅसेज कितें आसतली? म्हाजी एकूच मॅसेज आहा ती म्हणल्यार आमच्या देशांत जितले शेतकार आसात त्या शेतकारांनी 1 वर्स चळवळ केली आनी त्या चळवळीन 700 शेतकार ठाम जाले. त्याच बरोबर त्या चळवळींतल्यान एक सिद्ध जालें की शेतकार ठाम आसा की आपलो एकदम श्रद्धेन आहा की आपलो डिमांड जो आहा मिनिमम सपोर्ट प्रायस आनी इतर डिमांड आहात ताचेर ते सारके घट आहात. आनी त्या वेळार जेन्ना शेतकार संकटांत आसलेले त्या वर्सभर चळवळीन तेन्ना कामगार वर्गाचे जितले सगळे संघटना आहात त्यांनी वचून ताका सपोर्ट केलो. ह्यो शेतकार आनी कामगारां मदें जो पळय एकवट जाला त्या एकवटाचो फुडें देशाक फायदो जातलो आनी
त्या जे डिमांड जे शेतकारांचे आहा ते ह्या मे डे दिसा आमी उलो मारता की तो बेगीच्या बेगीन मिनिमम सपोर्ट प्रायस शेतकारांक मेळोंक जाय. केंद्र सरकारान 4 कायदे हाडल्यात, म्हणल्यार रफली अरावंड 44 कायदे आसलेले सगळे तोडून मोडून 4 कायदे तेणी केल्यात. सांगपाक की इजी बिझनेस करपाक आनी सगळें करूं अशें तेणी सांगलां. पूण जरी तर आमी जेन्ना हे कायदे स्टडी करता जाल्यार खुबशे जाग्यांनी हे क्लॉजीस ऑफ दीस कायदे आमच्या हिताक ना. ताका लागून आमचो एक मुख्य डिमांड आहा ऑफ द नॅशनल ट्रेड युनियन्स. सगळे तुमी जाणा नॅशनल ट्रेड युनियन्स हॅव कम टुगेदर and all the national trade union bodies have demanded one thing, namely withdraw the 4 labor codes and hold first immediately the national conference, meaning the conference of employers, of workers and government, all the tripartite national conference, to hold the national conference and then discuss this particular labor codes. Without discussing the labor codes, you have brought this law, and that is why we are opposing it. And also many of the clauses which are there in the labor codes, they are anti-workers. They will make the workers slaves, and under this particular mentality of the government, this particular government is anti-workers. I repeat again and again, this government has to sit and have a tripartite conference and discuss and resolve this particular matter. We hope that And minimum wages in the country cannot be less than 30,000 per month. For an unskilled worker per day, these should be paid. Statutory payment should be statutorily the payment should be 1,000 rupees per day. म्हाका दिसता ह्यो सगळ्यो गजाली तुमच्यो खुबश्यो गजाली अशा ज्यो खुबश्यो गजाली एक्रॉस द टेबल बसून हेजेर डिस्कशन जावप परत खूब गरजेचें आनी एक स्ट्रीमलायन करून ह्यो सगळ्यो गजाली जाग्यार घालप खूब गरजेचें. किस्तोकर बाब तुमी वेळ दिलो आनी आयच्या दिसाच्या निमतान जो दीस तुमचो व्हडलो दीस आख्ख्या एवरी इयर मे डे ह्यो मोठ्या प्रमाणान आमी पळयता. एटलिस्ट इन गोवा हेजें सेलिब्रेशन म्हणा किंवा तेंचे विशय म्हणा किंवा हे सगळे मुद्दे तुमी ह्या दिसा रस्त्यार लोकां बरोबर रॅली काडून लोकां बरोबर ऑन ग्रावंड रावन हे सगळे मुद्दे तुमी सदांच घेता. आमी ल्हानपणाच्यान तुमकां पळयता, गेलीं 50 वर्सां तुमी ह्या विशयाचेर झगडटा. स्वता खातीर न्हू तर जगा खातीर आनी लेबरां खातीर स्पेशली तुमी झगडटा. आनी एक एंटायर ती एक सायकल आसा जी कंटिन्यू तुमी चलयत आसा आनी लोकांचे विशय तुमी सॉल्व करीत आसा. अशीच तुमकां देवान एक बरी तुमची स्वास्थ बरें दवरचें आनी तुमकां अशेंच फुडें व्हरचें हेच्या खातीर आमी देवा कडेन प्रार्थना करता. आनी तुमी वेळ दिलो आमच्या बरोबर उलयले तेच्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा. तुमकांय देव बरें करूं. तुमकांय थँक्स अ लॉट. हे आशिल्ले क्रिस्टोफर फॉन्सेका, जे आमचे ऑल इंडिया ट्रेड युनियन काँग्रेस हाजे जनरल सेक्रेटरी गोंयचे आसात आनी इवन ऑल इंडिया ग्रामपंचायत वर्कर्स फेडरेशनाचे ते प्रेसिडेंट आसात. आनी बाकी सगळ्या विशयांचेर ते वर्कर्सां खातीर ज्या तरेन ते उदोवच्यान अर्देवर उलयता तेजेर तुमकां कळटा की वर्करांची जी तळमळ आसा ती तळमळ तेंच्या भितरल्यान तांकां दिसता. आनी हांव सरकारा कडेन अपील करता की सरकारान बेगींतल्या बेगीन ह्या एसोसिएशनाक बरोबर घेवचें आनी एक प्रश्न सुटावो करचो. जे विशय आमी एका लेबर डिपार्टमेंटाच्या थ्रू जे ऑफिशियली लिगली जावपाक शकता ते एक करून विशय सगळ्यांचे सॉर्ट आउट करचे हे आमी एक राष्ट्र टीव्हीच्या माध्यमांतल्यान तुमच्या कडेन अपील करता. आयज आमी हांगाच थांबता. अशेच लिडर्स, अशेच पॉलिटिकल फिगर्स, अशेच गोंयचे सगळे टॉप लिडर्स ह्या स्टुडियोंतल्यान इंटरव्यू खातीर तुमच्या फुड्यान हाडटले. तो मेरेन पळयत रावात तुमचो आवडतो चॅनल राष्ट्र टीव्ही.